कोड्याल तेरा वेळारी सकाळी चिलाय ककडगी जेनोर तेप्पळ घालून घशी ताजेटू बेಜ್ಜೆ जेवण जेवण स्कूला वच्चेशिले बेज्ಜೆ जेवण पूर जनांक एक्सपिरियन्स करू जायना तशी या पूरा उडगास काणू कोड्याल तेरा बेज्ಜೆ जेवण घरान करतस. तेपळाक अशी बी असता त्या बी काण घेवका तेपळा पुरमोळो मस्त स्ट्रॉंग असला री 5 मात्र घालर पुरो. फर्स्ट 10 तेपळ थोडे हुंदक घालून तिंबेतस 15 मिनिट तिंबेला पुरो. त्यांची वेळारी एक शीत तापल्यान तू पॅच करून घेतस 5 ग्लास उदक घालून कटकट कडो दवरचे. हंगावा जिरसाल तांदूळ काढतस जिरा सांबार राईस म्हणता ते 100 ग्राम काढला. हे तांदूळ सोना मसुरी म्हणकेस जाल्यार तांदूळ चिके सान आणि लायक पुरमोळो जिरसाल तांदूळ घालारी पॅज मस्त पुरमोण जाता ना जाल्यार सोना मसुरी यूज कर येता. ह्या पॅच जेवच्याक एक अर्ध घंटा लागता. शॉर्टकट जाय जाल्यार कुकरान घालून 2 बिगल काडयता जाल्यार चिके बोड जाता. एक वळा खतखत आयल्यानंतर अशी धौल आड दवरून घेवन धांगणी अशी दमकून घेवचे. उब भायर येवच्याक चिके गॅप आसूं का. हांग मसलाक 5 रामनाड मिरसांग काडतस हे ठीक आस माइल्ड कलर दिता. 1 टीस्पून तेल घालून घेवन 1 मिनिट भाजूचे. ते मिरसांगीचे कलर चेंज जाला एक प्लेटार हितून घेवचे. हांगा हांवें 100 ग्राम जेनोर उदकान तू 6 घंटो तिंबेलेलो आसा. जेनोर ना जाल्यार अलचंडे बी तिंगळोर ब्रॉड बीन किडनी बीन खंयचेय यूज कर येता. हे आतां कुकरान तू सिजोचे दवरचे. त्या बी तिमचे तितले उदक घालचे. मदें एक असल रिंगू दवरून घेवन आतां कडगी शिजून घेवया. कडगी मेळना जाल्यार सूर्ल जेवो बटाट घाल येता. कसने ना जाल्यार बी मात्र घालून रंदे कर येता. हांगा कडगी शिजूच म्हळ्यार मस्त काम त्या मेणा पडल्यार एक नमून करशें. तशें हांगा हांव हात उदकान बुडोवन घेवन त्या मेण काडतस कशी क्लीन आयला पळय ती. हाता तेल लायल्यार मेण लागना म्हणटा ती जाल्यार म्हाका हे रिती सुलाभ. हांगा लायक कडगी सिलेक्ट करतना हे हाका कंट आसा पळय ती त्याची लगी लगी आसका हे कंट दूर जाल्यार तशीची जून चड जाता. हे आतां शिनून घेवया. कडगीचे गुंजेनी साली काण घेवया. गुंज थोडे अशे दवरून घेवका ना जाल्यार पुरा सेपरेट जाता. 200 ग्राम काडला. त्या रिंगा वयर एक बाउल दवरून घेवन शिंदिलाल कडगी घालून 1 टेबलस्पून मीठ घालचे. सिजेतनाची मीठ घाल्यार त्या कडगीक समजी मीठ लागता. कडगीक उदक घालचे ना. धांगणी आनी बेगील घालून घेवन हाय फ्लेमान तू एक बेगील काडचे. मागीर लो फ्लेमान तू 4 बेगील काडका. अर्ध घंटा जाल्यार तांदूळ समा शिजला आनी उदक समा उणे जाला. गॅस ऑफ करून दमकून दवरचे. हांगा अर्द वळ नारलो भाजेल मिरसांगी आनी एक व्हड लिंबी तितले चिंचाम. मसालो हांगा हांव रगड्या वाटीतस मिक्सीन ते घालून येता. 100 ml उदक घालून घेवन चिकन ल्हान जावो मसालो. हाका धटसाणीक 1 टेबलस्पून डोसा राईस. मसालो रेडी जाल्यार आतां मसालो पुरा एक आयदनान तू काण घेवचे. उडगासू हाका मी आतां तेप्पळ घालचे आसा. मसालो पुरा काडले नंतर तेप्पळ मात्र घालून 1-2 सुत्तू गुंडोवचे. तेपळार एक फंड घालचे ना नाल्ल तेल मात्र घालचे. तेप्पळ इष्ट ना जाल्यार ससम करबेव फंड घालचे. त्या तेप्पळाक अशी कल्टी म्हणून येता तशी त्या कल्टी काण उडोवचे. त्या तेप्पळाक ताजे बायल सोल मात्र ल्हान वांटून काडचे. तशी रगड्यान तशिले विंगड तेप्पळा कल्टी पुरा काण घेवचे. हांगा ह्या मिक्सीन ते घालयत जाल्यार मिक्सीन घाल्यार मस्त पीस जाता. विंचून बशेक चिक्के काम आसताले. हे मसाला कलर पळय ती चिके काण आसा. 50 ml उदक घालून रगड धुवचे. हांगा तेप्पळाच्या कल्टी म्हूण दाखयत आशिल्ली अशी दिसता. लायक वांटून आयला.
हांगा कुकराचे प्रेशर कंप्लीट रिलीज जाल्या नंतर ओपन करून पळयन ती लायक शिजला कडगी. यात एक तोपान तोरीतून घेवचे. हांगा कडगी घाले नंतर मसालो घालून रगड धुलेले उदक घालून घेवचे. हांगा चड दौल घालून चलचनच म्हळ्यार ही कडगी मस्त वग्गी विरता तशी एक चमच्यान तशी मिक्स करून घेवन वापस थोडेची मीठ घालून घेवचे आनी सना उजेर एक 5 मिनट खतखत येवो. चड चाळू वचून नका ती वग्गी विरता कडगी. एक 3 ते 4 टेबल स्पून नाल्ल पाल घालून घेवन गॅस ऑफ करून दमकून दवरचे. रांदे रेडी. हे तेपळाक अशी 4 जणांक पावता, पाज 2 जणांक पावता. आमगेर विंगड रेसिपीज पळोवच्याक हे बॉक्स क्लिक करेन ती. आमचे कसले वीडियो तुमकां इश्ट जाल्यार सब्सक्राइब करेन ती. वीडियोज लाइक करून शेअर करेन ती. थँक यू. बाय. टेक केअर.